Gesù, sacramenta, raulonia, mogacha, Gesù, ulpariamci casa, tuja smoga, Bogu kami duka, sasnacha, sasna, ulpariamci casa, tuja Bogu kami duka, sasnacha, sasna. साक्रामेंतान रावलेल्या मोगाच्या जेजू, आमची काळजां तुका उबारून हे सकाळी हे सांजे आमी तुज्या पांयाशी धांवून धांवून आयल्या. तूंच आमचो सोमी, आमचो देव. तुका पोरनिपाट नमस्कार करून आमी आमचें जिवीत तुजे मुखार दवरता. खरो जिव देव ह्या वेळार आमच्या मुखार हाजीर आसा. आमची नदर ताचेर दवरुया. भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर जाल्ल्या खऱ्या जिव्या देवा, आमची मान खोल भागावन सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या बळान, सगले सोबतीन पोरनिपाट नमस्कार करुया. तुजे लागीं आयल्या हे दोनया, तुजे लागीं आयल्या हे सोम्या, मोहिमान स्तुती तुका जावं सदां, मोहिमान स्तुती तुका जावं सदां. तुजे लागीं आयल्या हे सोम्या, तुजे लागीं आयल्या हे सोम्या, राया काळजाच्या दर्शन दी, राया काळजाच्या दर्शन दी, राया दर्शन दी, राया काळजाच्या दर्शन दी. तुजे लागीं आयल्या हे सोम्या, तुजे लागीं आयल्या हे सोम्या,
आयच्या ह्या शुभ वेळार ह्या पवित्र ओराक आमचो विशय आसा न्हीद, एकपण, शांती आनी मोग विस्तारून जिवाड समुदाय बांदुया. ओरोबाक देवान घडोवन हाडलोल्या समाजांत मनशाक सोगलें बरेंपण आसलें. खुशालकाय, शांती, देव कृपा, सुबापणी मनशांक मेळटाली. काळ बदल्लो आनी मनशां भितर आपसुवाट रिगलो. जंय एकचार आसलो थंय दुस्पोट जाली. जंय मोग आसलो थंय राग, दुस्मानकाय वाडत गेली. जंय शांती सवस्काय आसली थंय उचांबळाय आनी मारामारी शिपडत रावली. आयज ह्या पिडेस्त समाजाक कोण इलाज दितलो? तरेतरेच्या वायटाक सांपडलेल्या समाजाक कोण बरेंपण हाडटलो? दुसरो कोण न्हय, पूण आमचे मुखार आसलोलो जेजू, आमचो सोमी. आमी जरी वेगवेगळ्या मोनाची, तरी नितीची, एकपणाची, शांतीची आनी मोगाची समुदाय बांदून हाडूंक आमचे मदें हाजीर आशिल्ल्या जेजू लागीं मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमकां सगल्यांक न्हीद, शांती, मोग जाय. पूण हें देणें आपणावंक आमी कितलो भार घेवन वावुरता. दुसऱ्यांचो मोग करून, दुसऱ्यांक बरें मागून, वायट कोत्तोल्यांक भोगसून आमी जेजूची शांती भोगता. असले शांतीक पावतलो रस्तो आमी सोडून ताचे बोलदेक साबार पावटी उचांबळाय विस्तारून गुन्यांवकारी म्हूण वळखून ह्या वेळार जेजूचें भोगसणें मागुया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमकां तुजें उत्तम दान दिलाय आनी तें म्हणल्यार शांती. पूण ह्या दानाक फाट करून आमी एक उचांबळ जिवीत जियेलें आनी हे तरेन दुसऱ्यांची शांती होगडावन हो संवसार उचांबळ करपाच्या कामांत आमी सहकारी जाल्या. आमकां बोगोस. जेजू, तुवें आमकां रितीचे, एकपणाचे आनी शांतीची वाट दाखयल्याय. न्हीद परगटूंक, एकपण वाडोवंक आनी शांती आमचें जिवीत सारूंक तूं आमकां आपयताय. पूण हे तुजे शिकवणेक फाट करून तुजो उलो बेऱ्या कानार घेवन आमी खाला केस्तांवां आनी दुस्मानकायो करून आमचें जिवीत सारलां. आमकां बोगोस. तूं शांतीची जोर आनी सवय कायाची पांदार. आमचें जिवीत जियेतना
आमी सांजेचो रस्तो धरून तूं आमकां मार्गदर्शन दिताय, पूण तुजे शिकवणेक पाठ करून आमी वेगळोच रस्तो दवरला आनी हे तरेन आमचे जिवितान शांतीचो इबाड भरूंक सोदता. आमकां बोगोस. सौम्या जेजू न्हीद शांती कोताव तेन्ना आमी देवाची भुरगीं म्हूण गोवाय दिता, पूण आमी ओनीत वेगळोचार हाडटा आनी देंवचाराचें राज मानता. आमकां बोगोस. आमच्या कुटुंबांनी आयज कितल्यो म्हूण फुटी मोग विस्वास एकवट शांती पयस करून राग आपलेपण बोळायेन आमी जियेता. आमकां बोगोस. दोनया शेजाऱ्या मोदें भाटांक वो मोनजातीक लागून जायती उचांबोळाय मारामारी. आमकां बोगोस. आमकां दिलोल्या गुणाचो बरो उपयोग करूंक ना आनी बापाक मानता तसलें जिवीत जियोंक आमी तोकोस घेवंक ना. आमकां बोगोस. आमच्या घरांनी आनी हेर सुवातेर वावर कोत्तल्यांक मनीसपण लेखूंक आनी फावो ते मजुरी दिवंक आमी नितीचे दूत जावंक चुकल्या. आमकां बोगोस. आपलेपणाक लागून सृश्टीचो आयज दुसऱ्यो उपेग जाता. आयज सृश्टीची सृश्टी दुखावल्या हाचेर झुजूंक आनी आमचो थालो उबारूंक आमी फाटीं सरल्या. आमकां बोगोस सायब.
सोडचो ना तुजो मोग विसरचो ना तुझी सांडोली शेळी मोहे मोगान सोदून काढली काट्यांनी घुसपोलोली कांतार तुवें उबारली काट्यांनी घुसपोलोली कांतार तुवें उबारली तोर सोडून हांव वेचो ना तुजी हांव सोडचो ना तुजो मोग विसरचो ना तोर सोडून हांव वेचो ना तुजी हांव सोडचो ना तुजो मोग विसरचो ना आमचो सोमी आमचो धोनी हुंड्या रुपान आमचे मुखार आसा ताचेरूच नदर दवरून देवाचें उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजून म्हळें हे संस्थेच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांवें सर करची ती कोणा सारकी मैदानार बसून एकामेकाक उलो मारून अशें म्हणटल्या भुरग्यां सारकीं ती आमी तुमकां वेणू वाजयलो पूण तुमी नाचली नात आमी विलापलें पूण तुमी रडली नात तर स्नान जाता जुवांव जेवण खाण चाकी नासतना आनी सोरो पियेनासतना आयलो आनी तुमी म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो आनी तुमी म्हणटात हो आसा पटयो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस. दंड वसूलदारांचो आनी वायटव्यांचो इश्ट. तरी देव जाणवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या सगळ्या भुरग्यां उदेशी रुजू जावन येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू देव जुवांवांक आनी आपणाक नाकारतात तांचेर जेजू आपलो निवाडो दिता. तो निवाडो म्हणल्यार केदी व्हडली जाणवाय वो वरगूण पर्यान तांकां दिलें जाल्यार ते स्विकारचें ना कित्याक तांचें काळीज फातरा सारकें. आपलें मन वरगुणांचेर दवरूंक बागेवन पावलो कोरिंतकारांक क्रिस्तांवांक सुचयता. सगळे गूण सोदतात
पूण उत्तात ते उरगूण म्हणल्यार भावार्थ, बोरवंसो आनी मोग। आनी हांचे मदले सगळ्याहून श्रेश्ठ म्हणल्यार मोग। हीच ती देवाची जाणवाय। खरें म्हणल्यार स्वर्गा राज्यांत उरता तो म्हणल्यार मोग, कित्याक थंय भावार्थाची आनी भरवशांची गरज ना। थंय मोगूच उरता, कित्याक देव म्हणल्यार मोग। थंय आमी आमच्या मोगा उदेशी मोगाचे सोपुनायेक देवाक रूप भोगता। ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमकां भावार्थ गरजेचो, कित्याक भावार्था उदेशी आमी जेजूक चिकटून उरता। बोरवांशा उदेशी आमी देवान केल्ले बासावण्यो पूर्ण जातल्यो म्हूण भावार्थान आशेवन रावता। मोग आमकां गरजेचो, कित्याक आमचेर भावार्था आनी बोरवांशाक लागून आमकां आमच्या मोगाची पुर्णताय फावो जाता। म्हणटच दर दिसाच्या आमच्या जिवितांत भावार्थान, बोरवांशान आनी मोगान जिवप म्हणल्यार जेजूचे जाणवाये प्रमाणे जिवप। आनी हे जाणवायेची संपूर्णाय आमकां स्वर्गांत मेळटली। हेच देवाचें उतर आमी आयकलां। आमचो जबाब कसो आमी गीत घेवया R15 जेजू मोगाच्या आगट्या।
नितीची आनी शांतीची हातयारां जावंक सोंपें न्हय, तर जेजूच्या आदाराची आमकां गरज. होच आदार मागून आमच्यो गरजो जेजू तांय उबारुया. ल्हान ल्हान मागणे करून आमच्यो गरजो जेजूच्या पांयाचेर दवरुया. तुवें आमकां आमच्या याज्ञीक भाव फावो केल्याय. आमचे याज्ञीक विस्वासपणान आपली सेवा पोरजेक दितात. तांचे खातीर आमी तुजे उपकार आठयता. तूं तांकां तुज्या आसऱ्या काळ सांबाळ आनी कुलपेन वाडय म्हूण मागता. पूण वावराडी थोडे देव आपोवण्याच्या सातोळ्यांत आमी आसा. सोम्या जेजू, तुज्या मळ्यान वावर करूंक आनीक जायत्या वावराडीची गरज आसा. कित्याक खरेपणी जायतो वावर आसा, जायती गरज आसा. ह्या पासत तुजे येवजणेन आनी तुजे वेंचणुकेन आमकां आनीक जायते वावराडी फावो कर. आमच्याच कुटुंबांतले, आमचे फिरगोजेंतले बरे वावराडी तुज्या राजा पासत वावरूंक आमकां फावो कर. आमच्या गोराब्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमचे गोराबे तुज्या मिसांवां सवें उधार जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता जेजू. सृश्टीचेर जातल्या वायटाचेर
आयज निशेध मारून बरेपण हाडूंक जायतीं भावां भयणी आपलो प्रवादीक ताळो समाजांत उबारतात। जायते सोंसचे पडटा। तांचे वावरा खातीर आमी तुका दिनवासतात आनी आमी तांकां आदाराची जावंक आमकां काळजीदारपणान वाडोय म्हूण मागता। हो म्हयनो देव आपोवण्याक भेटयलेलो म्हयनो। आमचे पवित्र सोबीन आनी आमचे चिकलेचे फिरगोजेन देव आपोवणी उपसून आमकां बरो गवळी फावो जाल्यार पुरो म्हूण जेजूक फुडें घालून बापा लागीं मागुया। आमच्या घरांनी आनी हॉस्पिटलांनी कश्टतात तांकां पेकोवणी आनी तांची सेवा करतल्यांनी मोग आनी दयालाय तांच्यो तूच आदार जाव जेजू। सुम्या जेजू दुखवलेल्या सृश्टीक सांबाळून जें कितें वायट घडटा तांचेर आमचो ताळो उबारून आमकां बळ दी आनी काळजीदारपणान वाडय। Lord Jesus, I thank you for yet another opportunity to be in your presence. Lord, I thank you from the bottom of my heart for all the blessings bestowed on me and my family. You are the truth, the way, and the life. Guide us always on the righteous path. Lord, I lift up to you all my fears, my worries, and problems. You are our healer and protector. Touch and heal all those who are suffering from various sicknesses. May they see you even in their suffering. Jesus, you are a just Lord. Forgive me, I implore you, my iniquities which I have committed knowingly or unknowingly. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus.
जेसू, आमच्या फिरगोजेच्या 400 वर्सांची तयारी आमी सुरू केल्या. ही तयारी करतना तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं आमचे सोबे राव. दर वेळार तुज्याच भावाट बरवशन बरोवन सगळी बांदावळ बरे तरेन करून भाग्यवन बार्तोलोम्यो आनी भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन हो भावार्थ जो चिकले फिरगोजेक फावो जाल्लो तो आमी अदीक उमेदीन फुडें व्हरोन आमकां तुजो आदार फावो कर. सोम्या जेजू, हांव तुजे मुखार घालता सगळीं तरणाटी जी कोण कामाक लागून वो शिकपाक लागून जिविताच्या नव्या पावण्याचेर आसात. तांकां सगल्यांक तूं दिशा दाखय जेजू. मोगळा जेजू, खुर्सा मुणी तुजी आवयक आमची आवय करून तुवें दिली. आयज तिची भेट दोर घोराब्यांक जाता. तिचे भेटे समयार तिका आमच्या घोराबीनी घेताना मोग, शांती, संस्काय, भावाट बोरवांचो उदीक वाडूंक मागणे करतना सगल्यांनी सांगाती मागणे करूंक तेर्साच्या मागण्याक म्हत्व दिवंक आनी हे वरवीं तिका अदीक खुशाल करून तिच्याच पावलांनी चलून आमचे घोराबे तिच्या घोराबे सारके करून आमकां आदार दी. Dear Lord, I thank you for this time together. I lift up to you the Youth Association of our parish. We have a lot of plans, cultural, spiritual, and public service oriented. Bless our endeavors and use us as instruments of your grace. May our service bring hope, comfort, and joy to those in need. Guide us on our journey, inspire us to serve, and fill us with your love. May our faith be strengthened, our hearts be joyful, and our spirits be renewed. मोगाला जेजू, भोव करून हांव मागतां पोदेसान वावर कोतल्या आमच्या भावा भयणां पासून भोव करून तरणाट्यां पासत
जी आपली फॅमिलीक फाटीं सोडून जिवितांत सुफलताय सोदतात तांकां केदीस एकसुरी कशी तूं साडिनाका आनी तांच्या वावराचेर आनी तांच्या दर एका जिविताच्या पावलाचेर तुजो सुबार आशिर्वाद घाल म्हण हांव मागतां. मरण पुनरुज्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. जेजू, ह्या तुज्या उतरांचेर विस्वास दवरून सगल्या आमच्या कुटुंबांनी संपून गेल्ल्या भाव भयणांचो हांव उगडास करतां. आमच्या फॅमिलींत, समुदायात, गांवांत जायते कुटुंब निराशी जाल्यात. तांचो सांगात व तांचो गोचो भाव भयण उणी जाल्यात. असल्या सवे आमी बुजवणीचीं उतरां उलो तांकां आदार दिवं, तांकां मेळून भेट करून इल्लोसो वेळ तांच्या सांगाता सारून आनी हे तुज्या राज्यान आसलेल्या सगल्या भावा भयणांक तांचे गुन्यांव चुकी पुसून सासणाच्या उजवाडान सुर्गीचें सूख फावो कर म्हूण हांव मागतां. जेजू, आमकां सगल्यांक तुजी गरज. ह्या वेळार खेरीत भाशेन जी कोण कुडीची बोडलिकेक सांपडलेली आसात तांकां तांच्या कुडीच्या कोश्टांत ह्या कोश्टांचेर जैत व्हरून आनी ह्या कोश्टांचेर जैत व्हरून हे सगळे तरेच्या दुयेंसांतली निवारून तांकां तुजी गरज. तुज्या उतराची, तुजी मिलाग्रीची तांकां गरज. जेजू, ह्या पासत मागतां तुजे लागीं तांकां पेकोवणेचो हात लाय. सगलीं जीं कोण बरीं नात तांचो आमी ह्या वेळार उगडास करता. भोव करून जाणीं आमकां सांगलोलें आसा म्हजे पासत माग. वो जांच्या घोराब्यांनी, वो जांच्या इश्टांनी, मित्रांनी, सोयऱ्यांनी आमचे लागीं मागलां, माग आमचे पासत. ह्या सगल्या आमच्या भावा भयणांक, हॉस्पिटलांनी कश्टवतल्यांक, घरांनी दुयेंत आसलेल्यांक, बरी जावंक सोदतल्यांक तुजो पेकोवणेचो हात लाय जेजू आनी तांकां ह्या वेळार तूं बरीं कर. आनीकूय आमची जायती मागणी आसतली, आनी हेरांची मागणी आसतली. न्हीद, शांती, भावपण आमचे मदें घडोवन येवंक तुजी आनी म्हजी गरज. फकत उतरांची मागणी न्हय, बोगोर आमच्यो करण्यो, आमच्या क्रिस्ती जिविताची वागणूक, आमची भावार्थाची गोवाय, हे सगळी न्हीद आमकां फावो करता. आमचे भोंवतणी ओनीत करतले आसात जायते, आमचे भोंवतणी ओनीत पडून लिपतले आसात जायते. तशेंच आमचे मदें
ओनीत पडून ताळोवपाक तो लय आसात जायते. जेजू तुज्या जैतान नितीक जैत दी. जेजू तुज्या जैतान स्वताक जैत दी. जेजू तुज्या जैतान भाव भयणपणाक जैत दी. आनी ह्या जैतान आमकां जण एकल्याक वांटेली कर आनी आमी वांटेली जावचे पासत आमच्या जिवितान जें कितें नितीचेर आड वेता, जें कितें ओनीत पसरायता, जें कितें सोत लिपयता, जें कितें फटिंगपणाक ओडटा तें आमच्या जिवितांतलें तूं पयस कर. स्वता पासत उबी रावन आमी एकामेकाक खान मारूंक टू स्टँड इन सॉलिडॅरिटी तूं आमकां जण एकल्याक बळ दी. आमचें भिवकुरपण काडून उडय आनी आमकां काळजीदार कर. आमी भियेनासतना निती पासत उबी रावता, स्वता पासत झुजता तेन्ना ओनीत करतले, फोट उलयतले आमकां भियेतात हें आमकां समजून घेवपाक आदार दी. आनी आमी जेन्ना निती पासत उबी रावता, आमी जेन्ना सोत उलयता तेन्ना आमचे वरवीं तूं उलयता. हें सोत जाणा जावंक आमकां फावो कर. ही नितीची, शांतीची, भावपणाची चिंतना आमच्या मनान हाडून आमचे हात तुजे मुखार उक्ते दवरून सगळे खालतीकायेन तुजे मुखार दिमेर पडून आमी तुका उलो मारूंक सोदता. तुज्या आशिर्वादाक कोतरेकता. तुजे मुखार आमचे हात उक्ते दवरून खालतीकायेन तुजे मुखार दिमेर पडून जेजू तुजे लागीं आमी मागता, आमकां पाव, आमचे बरोबर राव, आमकां काळजीदार कर, आमकां जैत दी. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Jesu nanga maka greskai, Jesu kange sobi boda, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu's maka. Tu
तूं नाका म्हाका ओडवी जेजू काणगे सगळी भोगवी तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूंच म्हाका जाय तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूंच म्हाका जाय लांबावंक नाका मरोड नाका दाय नाका पिडाय नाका लांबावंक नाका मरोड नाका दाय नाका पिडाय नाका तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूंच म्हाका जाय तूं जेजू तूं जेजू तूं जेजू तूंच म्हाका जाय देवाची वाखाणी करुया. सदोय जावन देव, सदोय जावन देवाचें भोव पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावन जेजूचें नांव, सदोय जावन जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदोय जावन जेजूचें भोव उमळीक रोगोत, सदोय जावन जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदोय जावन देव आत्मो सांत बुजवंडार, सदोय जावन देवाची माय भोव भाग्योन तांकवार मारी, सदोय जावन मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन गोर समोव, सदोय जावन मारयेचे उनोदवोत कुडियोत्म्या सयत स्वर्गावरोण, सदोय जावन मारयेचें नांव तियांकवार आनी माय, सदोय जावन भाग्योन सुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोती, सदोय जावन देव ताच्या बुडव्या आनी भोगतांताय. दावो श्लोक. जेजू कितें आसोत स्वर्गांत, सासणाक म्हाका दादोस करच्या. जेजू कितें आसोत